देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं मेस्तांक. जेजू जावन आसा बरो गवळी. खंडीत ताच्या सोरो वा कुशीक ताच्या शेळयांक व्हरता. आनी शेळयांक कशें समजता तशेंच जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी समजोवंक आशेता. सर्गींच्या राजाचे गुट आमकां ते सलिसायेन समजनात. देवाचे उतराचे ते फळ आमकां सलिसायेन समजना देखूनच जेजू क्रिस्त ओंपारांनी उलयलो आनी थंयच्या लोकांक जाय जाल्ले बरी तो उलयलो. कित्याक थंयसर वोंपताले लुंवताले ते सकड ते शेतां भाटांनी काम करचे त्या मनशांक अर्थ जाय सारकें. आज आमकांय अर्थ जाय सारकें जेजू क्रिस्त उलोवन आसा. कितें सांगता म्हळ्यार वोंपी आसलो, वोंप्यान थंयसर वोंपलें. बी वोंपता आसतना थोडें मेरेर, खडपे सुवातेर, कांट्या झाडां मोदें आनी बरे सुवातेर थंयसर पडलें आनी तें किर्ललें. किर्लतना कांट्या झाडांनी, फातरा सुवातेर आनी थंयसर मेरेर पडलें सकड नास जावन गेलें. पूण बऱ्या सुवातेर पडलें बी मात्र उरलें आनी 100 वांट्यांनी, 60 वांट्यांनी आनी 30 वांट्यांनी थंयसर फळ दिवंक लागलें. आज हें कित्याक आमकां सांगता म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आमच्या काळजाची परिस्थिती सांगता. काळीज जावन आसा देवाच्या उतराचें थंयसर वोंपूंक आसचो जागो आनी बी जावन आसा देवाचें दैवीक उतार आनी तें बी केदळ आमचे भितर पडटा गी तवळ मात्र आमचें थंय फळ तें पवित्र आत्म्याचें फळ, पवित्र आत्म्याचें फळ म्हणटा आसतना मोग आमचे थंय थंयसर किर्लता आनी तो वाडटा आनी तो फळादीक जाता. आज जेजू क्रिस्त आमच्या काळजांत कितें आशेता म्हळ्यार एकच एक फळ मोग आनी तो मोग येजे जाल्यार देवाचें उतार आमच्या काळजांत पडचें. जर तर देवाचें उतार आमी काळजांत पडटा पूण आयकत हांव तें मेरेर पडटा थोडे फावटी खडप म्हणल्यार बरी आमच्या काळीजासून पुरो कांटे झाडां ते सकड संवसाराचे कितें सकड गोंदवण्यो जर तर आमच्या काळजांत भरल्या जाल्यार खंडीत तें फळां बरीत जायना. आयकत हांव बरें लागता पूण ताचें फळ आमकां अनुभव करूंक जायना. आज काळजांत आमच्या कितें जाय तर आमच्या काळजांत जेजूक जागो जाय. जेजूक आमी सोदिचें आनी जेजूक सोदता आसतना आमचें काळीज केदळां सारकें जाता. पश्चाताप भोगून केदळां आमी जेजू लागीं येता तवळ मात्र आमकां थंयसर आमचें काळीज तयार जाता. कित्याक जेजू क्रिस्त येवच्या पयलें स्नानीक जुवोवन परगट केलें पश्चाताप आनी थंयसर पश्चाताप भोगचें कितलें गरजेचें. ताच्या उपरांत थंयसर जेजू क्रिस्त मरण पावल्या उपरांत दंदुतांनी थंयसर शिकयलें कितें म्हळ्यार भावार्था विशांत वय आज पश्चाताप भोगल्यार मात्र भावार्थ उदेता आनी भावार्था वरवीं मात्र आमकां देवाचें उतार स्विकार करूंक जाता आनी देवाच्या उतराचो फळ आमचे तोंड भायर येता आनी तो फळ जेजू क्रिस्ताक मानवता आनी तो फळ जावन आसा तें फळ जावन आसा मोग आनी तो मोग ससनाक उरता. कित्याक देवान आमचो मोग केलो सासणीक मोगान आनी ताणें पयलो मोग केलो आनी आमी ताचो मोग करीचे आनी एकामेकाचो मोग करीचे म्हणून ताची आशा जावन आसा आनी सासणीक जिवीत आमी सोडिचें. खंडीत हें सकड देवाच्या उतरा वरवीं मात्र साध्य. आमेन.